Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तुमकां पळयता आसतलें आतां हजरांनी हिंगा ट्रॅफिक पास जाता आनी कांयच हें बंद करपाक कांय चार्ज पासून आमगे local authorities. I am blaming the local authorities first because people are very upset because lately आमगेले गांवां एक मरण जाला. There should be a speed breaker sign at least 40 meters before so that people know बाबा थिंग एक स्पीड ब्रेकर आहा म्हणून. So we had suggested to put a hump here, that side, and one near Miraz and their side so that the speed is cut. If not, for traffic signal or any other policeman here. आमकां मेन हें म्हणटा तें of the signal. I spoke, हांव सरपंचा लागीं उलयल्लो. सरपंचान ऑलरेडी प्रपोजल धाडून दिलो आहा for the signal because रमलर गायल्यार लोक म्हणटा त्रास जाता. टुडे मॉर्निंग जेन्ना तुमी सांगलें की एजिटेशन आहा, I spoke to our South Goa MP because MP has to give fund to put the lights and he agreed to put, so, and we will sort out this problem within a month's time. We will put the install the signals. हांव 3 म्हयने जाले हांव पंचायतीक फाटीं आशिल्लो की आमकां प्रपोजल दिया पुट दीस सिग्नल. तुम्ही जर गोंयांत भितर जितक्यो स्किमी आसात गरिबां खातीर म्हणा, आमच्या सगळ्या गरीब भाव भाव भयणां खातीर वेगवेगळ्यो ज्यो स्किमी आसात, तशें तुमी खंयच्याय ह्या देशा भितर खंयच्याय स्टेटी भितर वचात, तुमकां अश्यो स्किमी खंयच पळोवपाक मेळपाचें ना. गोंयचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात, भले ते एमएलएज आसूं म्हणा, त्याच प्रमाणे तुमचे जे लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह जे पंच आसात, तुमचे कावन्सिलर्स आसात, ते सगळे काम करतात म्हणून लोकां पर्यंत ह्यो स्किमी पावतात. 50 एक 5 वर्षां पयलीं 50 सिलिंडर दिल्ले गेले, मागच्या वर्षा 15 दिले गेले, ह्या ह्या वेळार आतां 17 दिल्ले वचत आसात. आनी जांकां कोणाक गरज आसा तांणी मुद्दाम, आतां मुद्दाम पंचायत कडेन हांव मुद्दाम म्हणत आसा की आनी कोणाक ती गरज गरज आसा जाल्यार मुद्दाम ह्या स्किमीच्या अंडर घेवचे की ते शिकून घेवपाक जाय की बाबा गॅस चालू उरपाक जायना. चुकून समजा जर तो गॅस चालू उरलो आनी खंय तरी बरें वायट कितें कोणी सांगू शकना, केन्ना आग लागू शकता, घराक लागू शकता. फंक्शन संपल्या नंतर तुम्ही सगळ्यांनी मुद्दाम थोडो टायम काडून बाब जो वेलुस्कर आयिल्ले आसा तांचे कडेन जरा समजून घ्या की कशे वापरले वतात. ह्या पंचायतीक we are trying to do some PPP model, like private public partnership. We have not paid him any rupee money right now. He has installed his own facilities. We are trying to give him money for collection. कितलीं वर्सां जालीं गार्बेजाचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक आख्खे गोंयांत जावं हायकोर्टाची एनजीटीची ऑर्डर आहा, पूण कांय कारणां लागून जायनासलें आनी जायत्यो पंचायत इनिशिएटीव घेयनासले. थोडी पंचायतां लुगारूय ना, पूण आमकडे हिंगा वेर्ना प्लेस आसलेली आनी आमगे सरपंचान हें जाता, सरपंच जाता ताणें एक बरी इनिशिएटीव घेयली. कलेक्शन करताले, ओवरऑल वेर्ना कलेक्शन करताले, पूण तांकां ती घालपाक प्लेस नासली. कोण प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर आयताले, तो तेगे प्रॉपर्टी खंय वतालो, सेग्रिगेट करतालो आनी मागीर हिंगा धाडटालो, सालिगांव धाडटालो. हो इको फ्रेंडली सिस्टम गार्बेजीचो आमच्या गांवांत कितें it was a necessity, specially म्हाज्या वॉर्डान आनी ओल्ड मार्दोल, दिगणे हितून जायते मायग्रंट्स आहा आनी वेट गार्बेज हिंगा थिंगा लॉयटर जाता आनी we are finding it very difficult. आमी हो plant, eco friendly plant start करूंक केला for the village and it will benefit panchayat. We will be making gobar gas for the using it as gobar gas. Plus, we'll be putting a small kitchen garden to make it an example to the villagers that we can make use also of wet garbage.